असोळना ग्राउंड आसन लेगीत भुरग्यांक खेळपाक मेळना। गोयच्या खेळामळाचे हे दुर्दैव। असोळणेचो स्पोर्ट्स अँड युथ अफेअर्स फुटबॉल ग्राउंडाचेर तण वाडला। सुमार एका वर्सा सावन दुरीग मोडला। खेळा खात्याची आडनदर खेळा मोगींक सतावपाक लागल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो असोळणेचो ग्राउंड रिपोर्ट। आज सरकारान जो फुटबॉल आसा वो गोंयचो स्पोर्ट म्हणून डिक्लेअर केल्लो, कितलीशी वर्सां जालीं वो डिक्लेअर केला गोंयचो स्पोर्ट म्हणून। आनी ह्या गोंयच्यान बरे भुरगे खेळून वयर सरचे, त्या लेवला पावचे म्हणून एक दर्जो दिवपा खातीरच ह्या स्पोर्ट्साची मुवमेंट करून ताका दर्जो दिल्लो। पूण आज आमी आसात ते असोळणा वो SAGचो ग्राउंड स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचो, पूण आज ह्या ग्राउंडाची जी दशी पळयल्यार न्हय सामकी वायट जाले कडेन आसा। हांगा तण वाडला, सांगल्यार सुद्दां अर्द तण कट केला, अर्द दवरला। दुसरें म्हणल्यार ह्या स्पोर्ट्स ग्राउंडाचे हांगा कंपाउंड वॉल आसलो तो मोडल्यार 1 वर्स जालें, तो सारकी केलो ना। आमी इतलें मागतात की भुरग्यां खातीर हो जो ग्राउंड केल्लो हो भुरग्यां खातीर ते भशेन दवरपा जाय। आतां ग्राउंड केलो म्हूण जायना, ताका मेंटेनन्स करतलो कोण? मेंटेनन्स करपा जाय ना जाल्यार ग्राउंड बांदून दवरले आनी मेंटेन ना, कितें फायदो जालो? इतले कितलेशे कोट्यान रुपयाचो ग्राउंड हांगा हें केल्लें, पूण हांगा भुरग्यां जर खेळपा जर हो ग्राउंड मेळना जाल्यार बांदून कितें फायदो? म्हणूनच आज हांगचो जो स्थानीक पंच आसा तेणी म्हागले कडेन आसा आनी तेणी जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे हेकाय अपील केला की ते बेगीच्या बेगीन ह्या ग्राउंडाचे लेवलूय सारकें करचें आनी हांगा जे कितें कंपाउंडान मोडले कडेन आसा तेंय तेणी सारकें करचें। आनीक जे तण शेतां उडयला आनी लोक शेत रोवपाचे कोसतात तेंय काडचें म्हूण तेणी म्हागले कडेन आसा। ग्राउंडाचो मेंटेनन्स जाय नाशिल्ल्यान पंच वांगड्यांनी खंत उक्तायल्या। फुटबॉल मोगींक ह्या खेळा मळार खेळपाक मेळपाक जाय। ह्या मैदानाची दुरुस्ती खेळा खात्यान बेगोबेग करची असोळणेच्या पंच वांगड्यान मागला। ग्राउंडाचेर तुवें पयलें आसतलें, आतां कितें आहा तें सगळें पळय तण जालां व्हडलें, कितें हें व्हडलें करड जालां पळय। आनी ग्राउंडा स्टेट पळय पयलीं सद्या लेवलींग ना, दुरीग मोडलें आतां ताका जालें मोर दॅन 1 year अजून पासून कांय खबर ना। आनी ते हें तण साफ करलां, लोकांगे शेतां मेलां, शेतांत लोक येता आमकां गाडी मान गेला पंचायतान, हें कितें काय म्हण तुमी आमगे शेतां उडयलें काय म्हण, हें अशें करून कितें? आनी हिंग आतां कोण ना तेमचें मेंटेनन्सा हिंचा जाल्यार ते सांगता आमकां मेशीन ना काटींग करपाक, हें ना, बेस्ट एक्सक्यूज सांगता। आतां गेले ते फ्रायडे हांवें तांकां सांगलें जरी तर तुमी काटींग कोनाय हांव मिडिया हाडलो आनी अजून पासून तेंगे चोय काटींग जालो ना, अजून वचय हें तें दीस पडटा फाटल्यान कितें जालां आसलें। भुरगे खंय खेळटात? भुरग्यांक सद्या खेळपा येता, पण भुरग्यांक खेळपा ना, चेचीको खेळटाय तेंकां कंपाउंडाचेर, चेची कंपाउंडां खेळटाय भितर, तें सारकें ना। ग्राउंड आसा भुरग्यांक खेळपा मेळना जाल्यार आनी वल्ला आनी कितें? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।